संगता जुंपल्या बापा तुझी सुमन तुमच्या कुपकार धावन सो जिये अंकार कृपेन केलाय सत्कार भूविस्ताना तुझी भुरगीं जाल्या भुवितृत्म्याच्या तिन्यान भुल्या भुवी सभेचे सांदे जाल्या भुवी सांच्या तुझे लागी सरल्या सांगता जुंपल्या बापा तुझे सुम आतुमच्या उपकार दाव सो जिले अंकार कृपेन केलाय सत्कार बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमच्याय सोबे आसो बाळका जेजू थंय भोवमोगाच्या भयणीनो आणि बाबानो आयचे वाचपां आमच्या भावार्थांत आमी दृड जावंक आणि स्थिर रावंक आपण दितात मात्र न्ही आमच्या भावार्थाची परिक्षा देव कशी करता आणि कित्याक पासत करता म्हणले आम्ही समजतेल्या एक गडी बाब आमच्या दोळे दामप्या जायते पटी आमच्या भावार्थांत आम्ही दंडळल्या कोणा भावार्थ बरोसो आणि मोग हे तीन प्रधान शगूण आमच्या बाप्तिजमांत आमकां दिवन देवान आमकाराचीं भुरगीं केलीं आणि आतां पवित्र सभेचे सांदे आम्ही जाल्या म्हणून प्रवेश गीतांत आम्ही गायलें तर आमच्या भावार्थांत आम्ही दंडळल्या तर बरोशांत दंडळल्या तर फावो ते बरे मोग करनंतर पश्चाताप पावया आणि भाव भयणीनो हे पवित्र ते फावो ते बरे वांटो घेवच्याक सर आमच्या पदकां वळखून घेवया सोम्या आमच्या भावार्थांत आम्ही थोड्या पटी दंडवल्या सोम्यांका कुतकर सोम्यांका कुतकर क्रिस्ता जायते पटी बरवोसो सांडून बरवोसो नातल्या मनशां बरी निराशपणान आम्ही जियेल्या क्रिस्ता काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर मोगाळा सोम्या तुझो मात्र मोग करूंक आणि तुझो केल्ले बरी आणि हांवें म्हजो केल्ले बरी म्हज्या पॅरसो मोग करूंक तुवें आपोवण दिल्लें तरी हांव स्वार्थी जावन म्हाका कोण खुशयेची खंयचें बरें तसल्या संगतीचो आणि तसल्या व्यक्तीचो मात्र मोग केला स्वार्थान मोग केला आणि असो तुझो फावो त्या पुरी हांवें मोग करूं ना मोगाच्या परिक्षेन हांव सलवारां सोम्यांका कुतकर सोम्यांका कुतकर सर पुर्विदा देव आमची एकाकूत करू आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवीताक फावो प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्या तुवें आमकां आपयल्याय खोटेपणाच्या काळोखान आमकां बुडोवंक दिवं नाका बागार तुज्या सताच्या उजवाडान सदां जिये शंकर आमच्या सुम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचा ह्या घडीत हा उपरांत देवान अब्रहामाची परिक्षा केली ताणें ताका उलो केलो अब्रहाम अब्रहामान जाप दिली आबळे हांव हांगा आसा देवान म्हळें गे तुज्या पुताक तूं मोग करताय त्या तुज्या एकल्या सपुताक इसाकाक
आनी वोस मोरिया गावांग थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार म्हाका तसो यज्ञ भेटय. दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें अब्रहाम उठलो आनी ताणें आपलें गाडू आयतें केलें. आपल्या दोगां साखरांक आनी इसाखाक ताणें आपणा संगी घेतलें. होम बली भेटोवंक लांकूड ताणें पडलें आनी देवान दाखयल्ले सुवातेक तो भायर सरून गेलो. तिसऱ्या दिसा अब्रहामान आपले दोळे उबारले आनी ती सुवात पयस थावन ताणें पळयली. तेन्ना अब्रहामान आपल्या साखरांक सांगलें, गाडवा सांगता तुमी हांगा रावा, हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचेशी पाटी येता. अब्रहामान होम बली भेटोवंक लांकूड घेतलें आनी तें इजाकाच्या खांदार दिलें. आपल्या हातांत उजो आनी सुरी घेतली आनी दोगी सांगता मुखार समकले. मुखार वेता आसतना इसाकान आपल्या बापाय अब्रहामाक उलो केलो, बापा कितें पुता? ताणें विचारलें. इसाकान म्हळें, आबळे उजो आनी लांकूड हांगा आसात, पूण होम बली भेटोवंक शेळी खंय आसा? अब्रहामान जाप दिली, होम बलयेक शेळी देवूच पळयतलो. आनी ते दोगी सांगता मुखार समकले. अशें ते देवान दाखयल्ले सुवातेक येवन पावले. थंय अब्रहामान एक वेदी बांदली आनी तिचेर लांकूड मांडलें. आपल्या पुताक इसाकाक ताणें बांदलो आनी वेदीचेर लांकडा वयर दवरलो. उपरांत अब्रहामान आपल्या पुताक जिवशी मारूंक हातांत सुरी घेतली तेन्ना सर्वेस्पराच्या दूतान सर्गार्थान उलो मारून म्हळें, अब्रहाम अब्रहाम. ताणें जाप दिली, आबळे हांव हांगा आसा. दूतान म्हळें, भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करिनाका. तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका समजलें, कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं पाटी सरलो न्हय. तवळ अब्रहामान आपणा भोंवती दिश्ट घाली आनी ताचे पाटी फाटल्यान एक जिलकुटाक शिंगां शिरकोन आसलेले एक बोकरो ताणें देखलो. अब्रहामान वचून त्या बोकऱ्याक धरून हाडलो आनी आपल्या पुता बदलाक ताची होम बली भेटयली. अब्रहामान त्या जाग्याक याहे इरे म्हूण नांव दिलें. देखून आज पर्यंत अशें म्हणटात, दोंगरार सर्वेस्पर आपणाकच पळोवंक दिता. सर्वेस्पराच्या दूतान सर्गार्थावन दुसरे फावटी अब्रहामाक उलो करून म्हळें, म्हज्याच नांवान हांव सोपूत दितां अशें उलयता सर्वेस्पर. तुवें हें केलें देखून आनी तुज्या एकल्या सपुताक म्हाका भेटोवंक तूं पाटी सरलो न्हय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी मोलबा वयल्या नखेत्रा परी आनी दर्येचे वेळेर आसलेले रेवे परी तुजी संतत हांव वाडयतलो. तुवें म्हजी आजना पाळली देखून तुजे संतती वरवीं संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. अब्रहाम आपल्या साखरा सरशीं फाटी आयलो. ते सकड बेअर्शेबाक गेले आनी अब्रहामान थंय वस्ती केली. देवाचें उतार हें. Serve.
प्रमाणे जेजु क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू एक दोणी चढलो आणि पेले तडीक उतरून आपल्या स्वंत शहराक आयलो तेदवा थोडे जण एक आरीच्या पिडेगराक ताचे खटिये समेत जेजू सरशी हाडन आयले तांचो भवार्थ पळोवन पेडेकराक जेजून म्हळें धैर्य घे पुता तुजी पातकां तुका बॉक्सालीं हें आयकून शास्त्रां मदले थोडे हो देव निंदा उलयता म्हणून आपणायतल्याक गुणगुणूंक लागले जेजू तांचे चिंतना जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो तुमच्या मनांत तुमी वांकडे चिंतना आटयतात कित्याक खंयचें सर सोंपें तुजी पातकां तुका बॉक्सालीं म्हणचें वा उठ आनी सर म्हणचें तर मनशा पुताक संवसारी पातकां बॉक्सांची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवच्याक आरेकाराक तो म्हणालो उठ काण घे तुजी खाट आनी सल घरा तो उठलो आनी घरा गेलो हें पळोवन लोक भियेलो
आनी मनशांक असली पदवी दिल्ल्या देवाक वर्णूंक लागलो. देवाचे उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता. देवान तुका कित्याक रसला? थोड्यांनी सुरू केलें आमच्या मुळावेचो तो सगळो उडास काडी आज सांगा तसो मोग करूंक ताची साकरी करूंक ताचे सांगाता सरकार सुख भोगूंक रावूंक. पूण एक तुमी सोडलें इंग्लिशान तें सवाल विचारलें जाल्यार वाय डीड गॉड क्रिएट यू टू नो हीम टू लव हीम टू सर्व हीम एन्ड टू बी वीथ हीम फॉर एवर. देवाक वळखूंक ताचो मोग करूंक ताची साखरी वा सेवा करूंक आनी ताचे सांगता ससनाक एकवटोवन रावून सुख भोगूंक. तर देवाक वळखूंक देवाचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक आनी ताचे सांगता ससनाक खूब सुख भोगूंक एकवटान रावूंक शुअर आसची खंडीत आसची वाट खंयची कोण सांगता बड्या? आसा एकत एक वाट देवाचो देवाक वळखूंक ताचो मोग करूंक ताची साखरी करूंक आनी ससनाक ताचे सांगता एक वटान रावूंक एक वाट आसा. जायते फुटी ती आमी तसो उल्लेख हांगासर केला शिकोवन दिल्या. खंयची ती वाट? सोंपी वाट ओके. मागीर सांगलें तुमी थोडें पूण म्हाका जाय जाल्यार जाप तुमी दिवंक ना. मागणें देवाक वळखूंक घेवंक देवाचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक आनी ताचे सांगता ससनाक रावूंक आमकां जाय मागणें. मागणें खंयचें? जेजू म्हाका तें दी, देवा म्हाका हें दी, सैरीक दी, गर्भान कोमक कर, पेडा गूण कर, तें कर. देव एक आंगड घेवन बसोवन ना थंय, शॉपकीपर देव न्हय तो दिवंक. वा मीस तल्या उपरांत आयल्या लोकांक हांव उंडे दितां आनी आज हांव जेवण दिता म्हणून धर्माक वणचो तो देव न्हय. पूण आमचो देव एक संबंद असो देव ताका ताच्या लोकां लागीं ताच्या भुरग्यां लागीं मोगान संबंदांत जियोंक ताका बी मोन आसा. त्या देखून तुका रचलां म्हाका रचलां म्हजो मोग कर पुता म्हजो मोग कर दुवे म्हाका वळखून घे म्हजी सेवा कर. आनी तुका हांवें पवित्र स्नानांत तीन शेगूण दिल्यात. खंयचे ते? बाबार्थ बोरवसो आनी मोग. ह्या तीन शेगुणां द्वारे उदेशी तूं म्हजें भुरगें जालाय तूं म्हजो भुरगो जालाय. त्या देखून निमाणें म्हजे सांगाता तुवें राव जे जाल्यार हे शेगूण तुवें पाळूंक जाय आनी हे शेगूण पाळटा आसतना तूं म्हजो भुरगो जावन भुरगें जावन ससनाक समेत म्हजे सांगाता जियोंक शकताय धवळ. आनी तें तूं केदळा करताय तेदळ तूं मागणें करूंक शकताय आनी मागणें कर जे तर तुका बाबार्थ जाय बोरवसो जाय मोग जाय. भावार्थ बरोसो मोग ना जाल्यार मागणें करूंक जायना. आनी भावार्थ बरोसो आनी मोग वाडता केदळा हांव मागण्यांत वाडटा आसतना. मागणें म्हळ्यार कितें? एक संबंद एक मोगाचो संबंद एक रिलेशनशीप. मागणें म्हळ्यार एक डायलॉग संभाशण म्हणून खरेंच मान तुमकां मागण्या विशीं शिकोवन दिता आसतना हांवें सविस्तार हांगासर त्या तुमकां तिळशिलां. जायते जाणांनी होशियार म्हणून तुमी आयकलां पूण थोडे फावटी लिवी सर पडटा वडना त्याने येवटी पळया. पूण त्या तेत्रीस हांवें सांगलां मागणें म्हळ्यार एक संबंद एक संबंद. देखून हांवें म्हळ्यार देव आमचो शॉपकीपर देव न्हय तें हांवें विसरलें तशें तें दिवंक हें दिवंक कोणेंय विसारयेत आनी तो देव दिता. पूण ताचे चड तूं एका व्यक्तीचो मोग करता तर त्या व्यक्ती तान वस्तू हाडूंक मात येता आसतना त्या मनशाक खुशी जाता की या ताका थोडे फावटी फोन कर न थोडे फावटी उलयता आसतना थोडे फावटी भेट कर न ताका मेळटा आसतना त्या व्यक्ती संतोश जाता खोशी जाता. आं हो म्हजो मोग करता ते म्हजो मोग करता कित्याक म्हाका ताणें फोन केलें म्हाका मेळोंक आयलें म्हजो उडास काडलो म्हाका विश केलें खुशी जाता न्हय गी. तशेंच आमी देवा कडेन मागण्यांत उलयता आसतना देवा खोशी जाता. भावानो आनी भयणीनो तुज्या मागण्याचें जिवीत जर तर तुवें सिरियस कर काण गेलां म्हणजे वय
म्हाका मागणें जिवीत जाय, न्ही फकत सकाळीं सांजेची मागणी म्हणची, म्हूण नीज जावन म्हज्या बाप्तिजमाच्या दिसांत हांव तवळ म्हाका कळिनतलें, पूण आतां म्हाका जाणवाय आसा म्हाका नीज जावन देवा थंय एकवट जावन रावंक जाय. म्हणून तुजें जिवीत सिरियसली तुवें काणी गेलां, खंडीत जावन तुवें थंय घेतलांय, वय म्हाका मागण्यांत देवा कडेन संबंद जोडूंक जाय आनी निमाणें देवाचो हांवें एकवटान रावूंक जाय म्हूण जर तर तुवें मानून घेतलांय तर देव तुज्या त्या तीन शेगुणांची परिक्षा करतलो. वाडोवळ जाता आसतना तुवें आज मागण्याचें जिवीत सुरू केलें म्हणटा आजच जाता म्हणून न्ही, थोड्या वर्सां उपरांत, थोड्या म्हयन्या उपरांत ह्या जिविताच्या अक्रेक जावंक पुरो उतर प्राय पावन मरणाक लागीं भोंवता आसतना आमच्या भावार्थ भरोश्याची आनी मोगाची परिक्षा जाता. हें पुरो सांगूंक गेल्यार तुमकां आज जाल्लें सर्त जायत, एक मात्र सांगता भावार्थ, कित्याक आज आमी भावार्था विशीं आयकत हांव आयच्या पयल्या वचपांत, तशेंच आयच्या सुवार्थेन. आब्राहम, आब्राहम उतर प्राय पावता म्हणसरी आब्राहमाक आनी साराक भुरगीं नातलीं, कळीत आसा मू, आनी तेका सारान कितें म्हळें आब्रामाक, वस म्हज्या साकरनी लागीं, साकरनीचें नांव केलें हागार, वय, वेरी गूड. आनी तांकां एक पूत जल्मलो, पुताचें नांव इश्माएल, आनी ती संतत दुसरे ती जावन गेली, जाली. आतां परत आब्रामा लागीं आनी आब्रामासोत पूत या साराय सत्त पूत म्हणून ना, ती वांस म्हणलें बरी आसली, उतर प्राय पावली, उतर प्रायेक तांकां एक पूत जल्मलो, मागीर कोण तो इजाक. आज देव म्हणटा आब्राहम गे तुज्या पुता इजाकाक आनी ताका मोरिया गांवाक व्हर आनी थंयसर ताका बली जावन भेटय. अरे देव कितें मोतींत अस्कत जाला, देवाक कितें समजना, भावार्थाचो बापय म्हणटाले म्हाका मानून म्हाका नेमला आनी वो देव म्हाज्या म्हजी संतत कशें वाडयतलो, म्हजें संतन वाडा जाय तर म्हज्या भुरग्यां मुखांत, आनी आसा एकच पूत आतां उतर प्राय पावलेलो इजाक, ताका जर हांवें बली भेटयली देव ताची बासावणी कसो पाळतलो, कोण आतां म्हजी संतत आकाशार आसल्या नखेत्रां बरी आनी दर्या तडेर आसल्या रव्याच्या खणां बरी कोण वाडयतलो इजाक ना जाल्यार. ही चिंतना आब्रामाक आयली गी, आयली कोण ना आमकां तें सांगूना, पूण आब्राहम देवान सांगलां, देवान सांगलां तर हांव देव सांगले बरें करता, म्हणजे हें जेन्ना आयली म्हणून न्हय आब्रामाक हे वेत आसलें, तुका हे वेत म्हाका हे वेत, हें आमचें मनशाचें तर्क, आमचें लॉजीक, ह्युमन लॉजीक, सैम बाबा म्हणून आमी चिंतचें, म्हाका एक पूत आसा त्या पुतांत हांवन या म्हाका एक दुव आसा त्या दुवेतावन मात्र म्हजी संतत म्हजी बेळगी वाडटा ना तर ना, म्हजें नांव आनी म्हजी अस्तित्व म्हज्या मरणा उपरांत ना, पुरो आडवण गेल्ले बरी आब्रामाची संतत ही जागतान वाडा जाय जावन दी. देवान सांगलां पुताक घेतलें रे आनी पळया भाव भयणो वचपाक तुमी चिंताप दिलें चीत दिली जाल्यार ताणें बरें करून सुडाळ हरी एक उतार सुडाळ करून वाचलें. आब्राहमान लांकूड कोणाच्या कांदार दिलें, इजाकाच्या कांदार, आनी तत्व इजाक मुखार येता आसतना आनी आब्रामाच्या हातान कितें आसलें, उजो आसलो आनी सुरी आसली बली भेटोंक. इजाक इजारता बाबा, पूण बाबा म्हणच्या पर्यंत आनी एक उल्लेख हांवें करूंक जाय, इजाकाक आब्राहम बली जावन भेटयतलो ताच्यात बलयेक ताच्यात सरयेक हिनवा पळय उलपायतार मोडे उलपायतार ताकात उलपांक ताकात लांकूड वळून व्हरचें खंय तर म्हणून तुमी पळयलां गे हेर वो वयतात लांकूड हांगा इजाक लांकडाची बरकुटी ह्या लांकूड माथ्यार वा कांदार वो वयता. आयकतना एकच थोडे दोळ्यांत दुखायले बरे जातात वसा वस आयकतना, तितलें मात न्हय आतां काळ जाक सुरी घालचें तसलें उतरां, बाबा लांकूड आसा उजो आसा बलयेक शेळेकय आसा. आब्रामा काळ जाक सुरी तोपले बरी जालें आसतलें, पुता भियेनाका पुता बलयेक शेळी देवूस दितलो तालास करतलो. आब्राम कोणाक बली पटोवन घेतलो, इजाकाक, आनी पुताची उतरां त्याच पुताची उतरां, हे म्हज्या देवा ह्या पुताक हांवें बली भेटूंक आसा आतां आनी ह्या पुता तोंड हीं उतरां शेळी खंय आसा म्हूण चिंतून पळया. तुमी एक कडेन इल्लें ध्यान करा मागीर घरा गेल्या कपड्या ह्या उतरांचेर कशें भोगता पळया तुमकां.
तुवें जीव शी मारूंक येसो पूत बली पेटेकचो पूत तुका हे सवाल आसता बली एक शेळे खंय आसा गेले सक्कळ तयार केलें सेवकांक सांगलें तुमी हांगा रावा ताणें तो गांव पळयलो मोर्या जागो पळयलो आनी तिसऱ्या दिसा म्हणजे आज सांगलां दुतान सकाळीं उठलो सगळ्या दिसाची वाट आनी मागीर हांव तिसऱ्या दिसा थंयसर वचून बली भेटयता म्हणून गेलो सकाळ सारी धाडली इसाका बांदलें कितें भोगलें कोणा येता बाबा बाबा म्हाका मरताय गी हांव तुज्या मोगा आसो उतर प्रेजल म्हणलो एकलोच पोत तुका आनी कोण आसा म्हाका मारताय म्हाका जेवशें मारताय म्हण हांगी इसाकान हें सकाळ हांगा बरोवन दवरून ना आमकां कळयत ना पूण आमी चिंतूंक जाय हें पुरा सकाळ रीड इन बिटवीन द लायन्स म्हणटा आमी गिटा मोदें कितें आसा तें समजून घे जाय हरी एक उतर बरोवंक जायना उखल्ली हातान सुरी घालूंक इसाकाच्या गळ्याक देवरुदान आब्राहम रावय हात सकयल गेलो आब्राहमान तुज्या पुताक कसलेंच वायट करिनाका तुज्या एकल्याच पुताक बले भेटोवन तूं पाटी सरलो न्हय तुज्या बाबार्थांत तूं जिकलोय तुज्या बाबार्थाची परिक्षा जाली शाबास वट आनी हांवें सांगलें आमी दाखयलो तो जागो तो तुजो कनगे तुजी संतत थंयसर वाडटली शाबास अब्राहम बाबार्थाच्या परिक्षेंत 100 out of 100 100 तुका 100 मार्क मेळ्ळे तूं पास जालोय तूं निजायकी बाबार्थाचो बापय आनी तुजे थावन तुजी पिळगी वाडटली कोण आपुरबायचें हें एक लिसांव मोगाच्या बाबा आनी भयणी आतां मागण्याच्या जिवितांत हें कशें घडता तुवें जर तर नीज जावन देवाचो मोग केलाय शेगणूय जिवीत तूं जियेताय मोगाचें जिवीत तुजें सोसणिकायेचें खालतेपणाचें मोगाचें सेवेचें आनी एकल्या विशयांत वायट चिंतनाचें नितळ अंतस्करणाचें नितळ कसाचें जिवीत जाल्यार तुवें मागण्यांत मस्त अभिवृद्धी केल्याय देवाक लागीं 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 सरलाय आतां तुजो आत्मो देवा तें एक जाय जाय मेल्या उपरांत ह्या जिवितांत आसतनांत आविलाचे सांत तेरेसाक क्रुसाच्या सांजुवांक जेजूचे लानपूल सांत तेरेस येते की कर्मिले सांत तांकां पयलीं हांवें सांगा जाय कर्मिलेत न्हय गे आमचो कॉलराव आनी उरले सांती आसात मिस्तीक तांकां ह्यात्त जिवितांत मोरच्या पयल्यान देवा ते एक वटोंक अवकाश मेळ्ळो हेरां थोड्यांक मेल्या उपरांत तुमकां आनी म्हाका पातक्यांक ना तुमी म्हज्यो न्ही भाग्यवंता पूण म्हाका पातक्याक ह्या जिवितान हें मेळटा काय म्हणलें हांव नेणा कांय मेल्या उपरांत मेळ्ळ्यार सरकार एका पोंत्या कोणशार गेल्लो जागो मेळ्ळ्यार पुरो आसलो पूण हें फावो जावन हें फावो जायचें जाल्यार ह्या वाता एक वट जसो समजून सांगल्यार आतां कशें देवाचो आत्मो आनी म्हजो आत्मो एक जावचें आतां देव संपूर्ण हांव पातकी त्या देखून म्हजें अंतस्कर म्हजें काळीस म्हजो आत्मो नितळ जाय जाय नितळ जावचें जाल्यार मात्र अपूर्ण आनी संपूर्ण आसलें एक जावंक साद जाता ना तर जायना दाखलो दिता सोल्डरींग करतात सोल्डरींग म्हळ्यार कोत्ता तुमकां बल्बाची बल्ब पेटोवंक वायरां दोन वायर गरजेचीं जाल्यार तें सोल्डरींग करूंक जाय सोल्डरींग मिशीन इल्लोसो गम घालून पेस्ट करतात एक जाता तें करचें पयलें इलॅक्ट्रिशन हांगा आसात हांवें कांय सूख सांगलें म्हाका करेक्ट करा मागीर आतां तें नाल्यार मागीर तें वायरान तिके ब्लेडीन या तें आनी एक थर्मोकोल कडकडची ब्लेड गरगसा बरी ब्लेड आसा बरें ताणें ग्रिल्ड घोसूंक आसा ताचें वॉर्निश काडूंक आसा तें धाडा तें वॉर्निश काडल्यार दोन वायरां सोल्डरींग केलीं घट्ट रावतात नाल्यार रावनात वॉर्निश उखलतना वायरी सुकोवन चलता मात्र न्हय वेल्डींग करता आसतना जर तर लोंकडाक माती लागल्या माती केल्या दोन लोंकडाचे पीस वेल्डींग करचे जाल्यार ताका माती केल्ले सोमा मारन सुत्यान गिरल्यान गे मारन सुत्यान मारन व्हडल्यान आवाज करन आवाज करच्या खातीर करचो न्हय ताणें आमकां आमचें खान फुटोवंक ताणें मारचें तें ताका लागलां पुरो सुटोंक आनी दोन कुडके सांगात तातूंत वेल्डींग करचें तें धाडला वेल्ड जाता देखून देवातय म्हजो आत्मो एक जायचे तर म्हज्या आत्म्याक लागलें वॉर्निश म्हज्या आत्म्याक लागलें माती केल्लें हाडलें तें पुरो नितळ जाय जाय सुत्यान मारन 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 देव नितळ करता आज बाबार्था विशयांत मां सांगता म्हळ्यार हांवें मोग आनी बरोशाचें आनी मोगाचें कशें जाता म्हण सांगना सद्दां बाबार्थाचें कशें जाता पळय तशेंच जाता आनी तें सांगून आखेर करता बाबार्थ आतां चिंतया तुजें जिवीत बऱ्या तरान जावन आसा सकाळ अपुर्बान जावन आसा बरें तुका काम मेळ्ळें बऱ्या तरान बरी सयरीक बऱ्या कुटुंब बांदून रडलें सकाळ समाज जालें एक दीस एकाच सणे तुज्या जिवितांत एक अवघड करता तुजो इतलो बरो मोग नासलो तुजो पती वा तुजे तकेन इतलो
इतल्या मोगान तुका अणटन लागले तुजे पतेन तुका सोडून दुसऱ्या फाटल्यान येता, ह्या दुसऱ्या थंय मागीर काजार जाता म्हणटा. तुज्या जिवितान बॉम्ब पडलो, हांवें आतां दिवचे दाखले तुज्या बाबार्थाचे परिश जावंक. ह्या वेळार तूं देवा थंय हंदोन रावताय गी वा देवा अशें कित्याक म्हाका केलें म्हणून इसायता गी म्हणून इसाच्या देव परिशा करता जावंक पुरो. सकाळांक असलें असो अनुभव जाता आसतना ती बाबा तशें येता परिशा म्हूण सांगूंक जायना. कें कें तुमकां सड येत माहीत जाल्यार आमकां पर्सनली वैयक्तीक रिती मेळ्ळा तुमकां आमी सांगता कावन्सिलिंगांत. पूण नीज जावन तूं मागण्याच्या जिवितांत तूं अभिवृद्धी जोडना जाय आनी देवाक तुजू मोग देवा देव तुज्या मोगार पडला आनी देवाक तुजो आत्मो जाय ताचे सांगता रावंक तसल्यांक तूं. आनी कोण देवाचो चड मोग काता तांकां देव चड कश्ट धाडटा तांचो मोग आनीकय नितळ करूंक, भावाचो नितळ करूंक, बरो असो नितळ घोस्टून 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 नितळ करूंक, नितळ जावन ताचे ते एक जावं. एक दाखलो तुमकां दिलो आनी एक तुजें काम इतलें बरें तरेन आसलें, एकत्र पर तुजें काम केलें भायल्या गांवांनी ह्या गांवांनी ह्या पुरब्यांक काम केलें वा तूं कांयच लॉन्स हाण घेनासतना ऑफिसांत निश्ठवंतेन निश्ठ आनी नितीवंत अधिकारी जावन आसलोय. तूं खाण वन एका हळ्ळेंत तुका गेलो आनी तुजेर हांगासर बेश्टेंच भ्रश्टाचाराचो बदलाम गेलो. तूं भ्रश्टाचार काण घेताय तुका वरून आमी हळ्ळेंत घालता. सस्पेंड करूंक जायना कारण नांत पुरावे नांत. वा तूं एक बरी टिचर बरो मेस्त्री बरें कन काम करनासलो, सकळ भुरगीं सकळ आवय बापाय भुरग्यांची तुका बरें कन मानतालीं. मोस्रान उरल्या टिचरांनी मेस्त्र्यांनी ह्या गांवच्या थोड्या कोणांगी खालें खालें शिकोवन दिवन त्या मेस्त्रीक खंयगी देवाक देवाकी मनशाय नाका जाल्या जाग्याक ते उदाकी रातल्या स्वतेर वरनू घालतात मुल्यांत. हांवें कसलें सूख केली, हांवें खालें केलां वा औचित्य कुटुंबांत मोर्नेवचें अवघड घडचें. एकच पूत आसलो तो गेलो, एकच धुवं आसली तें गेलें आनी म्हाका कोण आसा वा दोगां भुरगीं आसलीं पूत आनी धू तांचे भुरगीं एकल्याक अवघडांत देवान व्हेलें आनी म्हाका कोण आसा पूत गेलो वा धू गेली. एकच भुरगें जाल्यार आनी संत तत्ना आनी भुरगीं जावंक अवकाश ना प्राय जाली. असलें घडितां घडयत आनी असले धाकले जायते दिवेल वा कोणी एकल्यान इतल्यान बरें कन तुजें काम करन नीती वयन तूं सोदून आसलोय आनी आसली कोणेंगी तुज्या विशयांत खबरो केल्यो तुजें नांव पाड केलें तुज्यात घरा भितरल्या व्यक्तीन जावंक पुरो. आमकां रिलिजियसांक आमच्यात समुदाया भितरल्या अनेका पाद्र्या पान वा ब्रदरान जावंक पुरो ह्या सिस्टरीन जावंक पुरो रिलिजियसांक म्हणचे हांवें तुमकां काजाऱ्यांक वा कुटुंबाच्या जेतेल्यांक तुमच्यात घरच्यांनी तुमच्यात सयऱ्यां पैकी तुमच्याच जिणे सांगात्यांनी वा सांगातिनेन वा तुमच्या भुरग्यांनी सयऱ्यांनी वाड्यांतल्यांनी फिरकस घरांनी बेश्टेंच तुमचें नांव पाड केलें सगळ्यांनी फायस केलें. तुवें तकली वयर उकोल पळोवन येतले बरी जिणयेक मोरता म्हणसर तकली सगळें गान सरचे बरी तुज्यार बदलाम केलो. हे पुरा दाखले तुज्या बाबार्थाची परिक्षा करूंक. त्या बाबार्थाच्या परिक्षेन तूं पासलय पासलें शाबास अब्राहम. हा तुका लागा मेसवालो हांव ये पाटी तुका हांव मजो करून घेता म्हजें कन घेता म्हणलें इनाम आमचें जातलें. हांवें सांगलें समजलें गे भावनो आनी भयणी न्हू कसलोय कोणाकी दुबाव आसल्यार आतांत जाय जाल्यार हात वयर घालून विसारी येत वेळ जाता हांव उपरांत तुमकां मेळ म्हळ्यार हांगा केदाळे आमी हांगासर आसा तुमी ह्याच्या विशयांत सठीत माहिती घेवयेत. पूण हांव चिंता सोंप्या उतरांनी हांवें सांगलां पूण तुमकां समजलें हें म्हूण चिंता म्हज्या पातयेनी त्या देखून असले अनुभव जाता आसतना भावार्थान दंडोळचें न्हय भावार्थांत पडचें न्हय. त्या आरे गारा पळयाच्या सुवार्थेन तासोय भावार्थ आणि हेरांचो भावार्थ पळोवन जेजून ताका गुण केलो तुज्या पातकां बघ जाल्यार वस भावार्थांत घट आसलो आब्रामाचो भावार्थ घट त्या देखून शाबास तुका. जेजूची समेत परिक्षा जाल्ली भावार्थाची म्हज्या देवा कित्याक तुवें सांगलें म्हाका कुरसांतान देवाच्या पुतान समेत बॉब घाल्या मोगाच्या भावा आनी भयणी तर आब्रहामान बॉब मारचें वा तुवें आनी हांवें बाबा म्हाका कित्याक कशें जिवितान घडलें इतलें बरें उपरेस पाळ इतली बरी क्रिस्तांव जिणी जियेवन हांव आसलो आसली तुवें म्हाका कित्याक हें धाडलें म्हणचें हें स्वभावीक. पूण समजून घे देव म्हजो मस्तू मोग करता देखून देव म्हज्या मोगाची पुरेश म्हज्या भावार्थाची भरोश्याची आनी मोगाची पुरेशी करता. हो भावार्थ बरोसो मोग हो भावार्थ म्हजें गिन्यान नितळ करता म्हज्या गिन्यानाक आबरा म्हज्या गिन्यानाक समजवना गिन्याना प्रमाणे इंटलॅक्च्युअला प्रमाणे त्या म्हण सांगचें आनी तूं सार ना खालें म्हणटा वो वसो पुता बली भेटे म्हणटा खंय तुजें गिन्यान तें पूण देवाचें चिंताप भावार्थ मात तुका सांगता समजून घेवंक बरोसो म्हळ्यार
आदले विसरोचे फुडें कितें करता तें सोंसचे संपूर्ण देवान सांगले बरें करचें हांव म्हजें जिवी तुज्या हातान म्हजो हात तुज्या हातान घालता आनी चलता तुवें तें केलें आनी मोग म्हळ्यार म्हाका तें लायक म्हाका हो लायक म्हाका ती वस्त लायक ताचो मात मोग कसो न्ही खरेपणी देवाचो मोग करचो आनी सगळ्यांचो एकाच रितीन बऱ्या मनान नितळ मनान मोग करचो तशें देखून तें मोग इच्छा विल्ल आसा पळय तें करता आनी बरवसो मेमोरी उडासाची सगळ नितळ करता आनी ह्यो तीन संगती गिन्यान दुसरें उडासाची सकत तिसरें इच्छा म्हणटा तें सांगात घालता आसतना अत्मो जाता म्हळ्यार नाल्यार अत्मो खंय आसा म्हूण तुमी म्हजे लागीं विचारलो जाल्यार अत्मो म्हळ्यार काले म्हूण तुमी विचार जाल्यार ही म्हजी जाप आनी ही जाप दिवची आमच्या मिस्तेकाचो मिस्तेक कुर्सासो सांजो हांव खारमेलेत सांत म्हज्या मोगाचो सांत ताच्या विशयान आमी इल्लें अध्ययन केलां आनी तो आमकां हेंत शिकयता आनी तो आमकां सांगता बाबार्थ बरोसो मोग तुका पयलें मेळ्ळो पवित्रस्नानान आनी देवाचो भुरगो जालो आनी होत्त बाबार्थ बरोसो मोग पवित्रस्नानान तूं कसो एक जालो तशें ह्या जिवितांत ह्या जिविता उपरांत मरणा उपरांत मागण्या द्वारी तूं देवा थंय एक वट जोडटलो आमेन कामची दयाळ मुखार पापकी हांव तरी आयां हे करी काणी करपूं तुका वाय मुंडो तुका बेतू दिता मोकाळ सासो आसम पिता स्वीकार कर सोम्या माता ओ तांचे तुझे बेसा ओ तांचे तुझे बेसा वाय नुंडो तुका बेतो दिता मोकाळ सासो आसम स्वीकार कोम्याता वो तमचे तुझे बेसा वो तमचे तुझे बेसा मुझा भाव बनीनो मुझे आनी तुमचे हे बलिदान सर्वरुदा देव बापाक मानतारसले जाव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमचे ना की पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घे देवा तुज्या संस्कारां वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोल दिताय देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस भो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमचे काळ जावं उबारुया आमी ती सर्वेस प्रार्थे उबारता सर्वेस पर आमच्या देवा दिन वासुया वही अशे आमी करूंक फावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तन जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचे मरण समरमताव जिव्या भावार्थान ताचें पुनजीवनपण परगडतांव थीर बरवशान ताच्या महिमे वंद येण्याक अत्रेकतांव भावार्थ बरवसो आनी मोग देखून आतां देवृता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गावन म्हणटांव पवित्र पवित्र सर्वेस प्रचे नवीये तत्कालचे हूँ सर्गी तुकालचे चे बापा खरोस तुम पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच क्वेश्चन कस म्हण सोसंग वेचारी ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची
तेच पर्यंत वंजतस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताचे काल्स नव्या आनी सस्नी करराचें हें रगत पातकांच्या बोक्सान मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडा साक करात. बाबार तसो गोट परगटूया. सोम्या जेजू तुझे मरे आमी संभ्रमता तुझे पुना जीवन पा आमी परगटता तुझा ये या कामी अत्रेकता तुझा ये या कामी बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जन्मपणासाय आमी भक्तपणे उडास करता आनी हो जिवीतसो उंडो आनी सर्वांचे काळ तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो किरें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतेल्या आमी सुमेस्तांक पवित्रत्व्यां व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पोवी सुबेसो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगन बाप्पा पिटर पावलाच्या गोळी बाप्पा आनी सगळे ह्या जाग्या वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुन्हा जिवनपणसो भरोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीचे कगूत कर. तांकां आनी तुजे इश्ट कितें मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पद जाले मुखा मळ पळय फोव कर आमा सुमेस्तांची तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव काय मरे देवाच्या माये सांगाती बगेवन जुजयतेचो पती बगेवन धर्म दवता आनी सर कडेन तुका मान उरल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजे महिमा गावक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना जेजून शिकले बरी मागया आनी मागण्या जिवितांत अभिरोधी जोडणो आमी देवा ते एकवटोंक बोल दी म्हणून मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नांव पवय जावं तुजे राय तुजे खुशी सरकार जाता तशी संवसारांचा आनी आमी आमचे सुकल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळें पडवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दाय करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गीचे बाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बोरवशान अत्र दिल्यांक आमकां तुज्या उदार काकृतीन सर पातकांत सुटय आनी सर्व आकारांतले वाटाय सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनदूतां म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुज्या पोवीस तुज्या भावताचे दीस घाल आनी तुज्या कुशे परमणे तिका शांती दी आनी कोटून सांबाळ तूं जियेता आनी रजूस लयताय सस्नाच्या सस्नाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी पूण ज्योतनानच म्हाका भलायकी मेळटली. Thank you.
Rao Mochi Sangata.
प्रार्थुया। सरस्पर आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आणि जेवण तुझ्या जीवान आमकां भरूं हे परी सदां तुका मोगान एकवटून ससना बाळटा तोच तो फळ आमी काडूं हे आमी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं। सर्वेस पोर तुमचे सवे आसूं। सर्पुरुदा देव बाप पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं। वचून या क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान आणि बावर्तान तुमकां धाडटा। बाळका जेजूचे नोवेन मनशाच्या भुरग्या सांगता रावन सो म्हजो संतोष म्हणटा स्वामी जेजू मनशाचो इसां जियेलो सतर जगत जाणी तो मनशां पावलो पिता गुण कर जेजू नांव ताका फावो जालें ज्ञानारायण शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत थावन मनशां ताच्या सर्गत जाणी तो पावता रागाचो जेजू बळक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलें सर हांव तुका आशिर्वादता। आमचे त्या सावान जेजू बळका मुखार आमी दवरुया। आमी येदोळस्तुती दवरल्यान जाल्यार कालच्या दिसा कालच्या राती विनोणच्या पंगडान आमच्या खातीर येदोळसो मागला आमच्या त्या सावा खातीर मागलां त्या देखून आमच्या खातीर कोणें मागलां पळय तांचे खातीर आतां आमी मागया। आमच्या त्या सावां खातीर विविध आसात पूण त्या सावां खातीर काल संजेर थावन राती पर्यंत मोद्याना पर्यंत जाग्यार व्हरून आमच्या खातीर मागलां आमच्या त्या सावां बाळका जेजो भेटोवन साकरमेंतांतल्या जेजो भेटोवन तांणी मागलां तांच्या खातीर मागया। प्रार्थुया ये भगवान जेजू बाळका तुजी सर्पद योजा पिता नांव उगडा बी केल्ली आसता आनी तुजो हात पेसांव देव कोलो आसता तुका पातेलो मातल्या सेक्टान देनाय आनी तुज्या पेसांवानी बर आमेन। आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नांव पवी जावं तुज्या राजमकाय येवं तुजे खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं सोदीस परतो ग्रास आजमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आंग बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळलें पडोवं दिनाका पण वायटांतलें आमकां निवार देवाचो पोत मनीस चलो आनी आमचे मदें येयलो मान म्हजे कृपे मरले येसू तुजे सांगता आस्रें बी तातूंत सुदेवण सदैव फळ जे गोश्टी जेजू भगवंती मरिया देवाची माये आमा बापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी आमे आनी देवाचो पोत मनीस चलो आनी आमचे मदें येयलो मान म्हजे कृपे मरले येसू तुजे सांगता आस्रें बी तातूंत सुदेवण सदैव फळ जे गोश्टी जेजू भगवंती मरिया देवाची माये आमा बापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी आमे देवाचो पोत मनीस चलो आनी आमचे मदें येयलो महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्यागणे ये जपाच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजाचे एका खोलीचे दीस घाल म्हूण तुज्या मुखार सरपडोवन आमी मागता तुजे इतल्या बीर मोतीन भरले मोवाळ काळे आमचे मागणे स्विकार सोंदी आनी इतल्या अत्रकार मागची कृपा आमकां दिवन दी काळ आमचे सर कश्ट निराश पळोवन तुजे कुमोकांनी बुजवण आमकां धाड बापा आनी भूरत्म्या सांगता आमी तुका वदोवच्या सदां सर्वता आमेन। बाळका जेजून जायते उपकार आमकां केल्यात फावो तो न्हय तरी गरजेचो इल्लोसो पावस म्हणी आमकां मेळ्ळा पियोंक उदक जालें पियोवच्या उदकाचे समस्या नात पूण आणखी धग आसा बांयो बरो नात उदक जावं ना आणखी चड पावस येवच्या खातीर आमी मागता पूण येदोळ इतलो पावस दिल्ल्या खातीर जेजू बाळकाक आमी अर्घन दिवया आनी सर उपकारांक अर्घन दिवन सांगता म्हणचे ये बो उदार बाळो जेजू तुज्या मुखार आमी सर पडटा तुवें आमकां स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या सव्या रवान तुमचें संरक्षण करून तुमचे भितर तरवान तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तरवान तुमकां वाट व्हरोवन तुमच्या फाटल्यान तरवान तुमकां राखोवन तुमच्या वयर तरवान तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पोयरत्म्या सवे जियेता निराज करता ससनाच्या ससनाक भुरग्यां खातीर मागणें जेजून आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर हात दवर मागाचे म्हणून हात दवरचे म्हणून लोकां तांकां ताच्या जशीं हाडलीं पूण ल्हान भुरग्यांक
मुखार हाडलेल्या वेळार शेसांनी तांकां पाटी धाडलें. तो व्हडलो ल्हाना भुरग्यां मोजेसर येवंक सोडा, तांकां आडायनाकात, कित्याक देवाचें राज तसलें जेजूचो सय म्हळें जेजून तांचे ते ह्या भुरग्यांक थंय भवार्थ बरोसो मोग नितळ आसता. तीं पोवस्तान घेतलेलीं भुरगीं चड पातात तांचे कडेन ना, त्या देखून तीं देवाक लागशिलीं. देवा थंय एकवटान तीं आसतात. त्या देखून सक्कळ आमच्या भुरग्यांक देवा समर्पण दिया. तीं भुरगीं म्हणजे देवा थंय चड एकवटान आसा मोगाच्या भावना म्हणून आमचे वरी चड. त्या देखून आमी देवाचीं भुरगीं जावंक आतां आदार मागया. आमच्या भुरग्यांक बाळकाचेचो समर्पण दिया. तरी भुरगीं आतां पावशिल्ल्या दिसांनी कोंकली वीजींग शेळ ताप हें सक्कळ आसता भुरग्यांक. आनी हें स्वभावीक तसली पिडा वा हेर पिडेंत मानसीक वा दुसरे खंयचीय पिडा भुरग्यांक आसा तर ते सक्कळ भुरग्यांक समर्पण दिवया. खंयच्या भुरग्यांक शिकोवंक कस मारता जाल्यार शिकोवंक शिकप तकले गेले जाल्यार तांचें गिन्यान उज वाडोवन दी. आब्रामाचें गिन्यान उज वाडयल्ल्या भावार्थान भावार्थ बरोसो मोग ह्या भुरग्यांक तें सोडून तांचें गिन्यान उजवाडोवन दी. तांची उडास दवरचे सकत उजवाडोवन दी. तांकां मोग करूंक आनीकय साद्य जावन दी. हें सगळें मागोवन आमी सांगता म्हणया देवाच्या भुरग्यांचें मागणें. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदा जाता, तशी संसारांत जावं. आमचो दीस परतो त्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पापां भोगोस, आनी आमकां ताळें भरोवन दिनाका पूण वायट न्हय आमकां निवार. आमेन. प्रार्थुया. सुरेस्परा मोगा सागोरा, भुरग्यांच्या तोंडांतल्यान तुज्या नांवाक तुवें वाखणी मेळशी केली. पवी सभा भावार्थान तुजे जतनयेन ओपून दिता. त्या तुज्या भुरग्यांचेर बळेपणान नदर घाल. आनी अंकवारिता जल्मल्या तुज्या पुतान भुरग्यांक खुशयेन वेंग्यान घेवन आशिर्वाद दिलो आनी सगळ्यांक तीं आदर्श कशीं दिलीं. तशेंच बापा ह्या सक्कळ तुज्या नेणटुल्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल. अशें तीं वाडत वेताना मनशाचे साली बोली वरवीं पवित्रत्मेच्या बळान संवसारांत क्रिस्ताची साक्षी जावं. तशेंच संवसाराचो उजवाड आनी पृथ्वीची मीठ जावं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सरपुरुदा देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आबार मागतां सदां दिपक साडून संसार काळो भाग्यां पर सजून दिलो आमची सुपात्का तुवें मागले तुज्या बाबरबी काय गुण केले रंगा एक सुर पोना आबार मानतां सदां मुखार पुत्रा सोवे आबार मुर्या आशीर्वाद दी भगवान कुरसचे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्मेचे नवे. आमेन.